एक नवी ॲम्ब्युलन्स आम्ही दिल्ली असा केंद्रीय समितीच्या आमच्या संमतीनंतर ही ॲम्ब्युलन्स आज फोंड्या मतदारसंघात आम्ही दिल्या। काही वर्सां आमचे पुणेचे लीडर केतन भाटीकार हे खूप लोकां खातीर पावता आणि जी पयलींची जी ॲम्ब्युलन्स आशिल्ली त्या ॲम्ब्युलन्सीक वर्स जाल्ली आणि ती मदीं मदीं बंद पडटाली। त्या खातीर बरी लोकांची सेवा जावची, बेगिनात बेगीन लोकां पर्यंत पावचे आणि पेशंटाक बरी सुविधा मेळची ह्या खातीर मगो पक्षा माध्यमांतल्यान त्यांचे कडेन आज आमी ही ॲम्ब्युलन्स एक दिल्ली आसा। निश्चितच ह्या आणि सगळ्या वाठारांतली पेशंटाची सेवा आणि तातडीची गरज निश्चितच पुरी जातली अशी आमी अपेक्षा बाळगता आणि ताचे कडल्यान बरे समाजकार्य आणि लोकांक बरे हे मेळचे, गायडन्स मेळचे अशें मागता। सो हेच्या खातीर ड्रायव्हरूय बी एमजीपी कडल्यानूच आसतलो काय म्हणून ते आमी ठरयतले। मगो पक्षाची केंद्रीय समिती आहा, जे कितें त्याच्या खातीर जाय ते आमी दितले। आमी जें उतर 4 म्हयने पयलीं 6 म्हयने पयलीं दिल्लें की आमी ह्या मतदारसंघाक एक नवी ॲम्ब्युलन्स दितले म्हणून, ते आज आमी त्यांच्या हातात दिल्ली आसा। लोकांच्या सेवे खातीर दिल्ली आसा। खर्च मगो पक्ष आणि भाटीकार ट्रस्ट मेळूनच करतले कितें येता तो। आणि एक बेगूनच आनी एक ॲम्ब्युलन्स बागी फोंडा तालुका खातीरय येतली। हे केतन भाटीकार जशे नेटान काम करता तशेंच फुडें तांकां राजकीय कशा पद्दतीची तेंची वाटचाल आसतली हेजो तुमी अध्यक्ष काम करीत रावपाक जाय, तोंडान चड उलोवपाक जायना। मोठ्या केतन चड काम उलयता करीत राव, समाजकार्य करता करता आपूण ज्या पोझिशनार पावपाक जाय तो मनीस आपोआप पावता। हांवें 2019 हांवें काम सुरू केल्लें। हांवें केन्ना अपेक्षा बाळगनाशिल्ली की हांव आमदार आनी मंत्री जातलो, पूण जशें जशें काम जावपाक लागलें लोकांनी म्हाका मंत्री पद पर्यंत दिलें। कितें सो अपेक्षा दवरनासतना समाजाचें काम आनी समाजा खातीर पावप हें खूब गरजेचें आसता आनी तें दोतोर केतन भाटीकाराच्या माध्यमांतल्यान फोंड्या बरें चल्लां हें हांव तुका सांगता। तेणें बरें काम केलां, कारण फाटल्या तेंपाक ते फाटल्या जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना थोड्या मतांनी तेंचे पराभव जालो। इलेक्शना पुरतें पळोवं नाका, आमी समाजा खातीर काम करता आणि मगो पक्ष हो पयलीं पासून बहुजन समाजाचें काम करून आयिल्लो पक्ष आनी आज पर्यंत हे सगळें काम बहुजन समाजा खातीरच करता हें लक्षांत दवर। आनी त्या खातीर आज पर्यंत तो बहुजन समाजाचो म्हणून उरला। कितें आनी मगो पक्षान जी गोंयच्या प्रत्येकाक दिशा दिल्या तीच दिशा आज फुडें वता। कितें तो मगो बीजेपीचो सीट डिक्लेअर जालो म्हणपाचो आयज फोंड्या अशें कांय ना, आमी हें वेगळें पळयता। ही समाज सेवा तो गेले 5-7 वर्सां करता, हें वेगळें पळयता। राजकारण हांगा कांयच ना, तें केन्ना ठरपाचें तेन्ना ठरतलें। राजकारणा हेतूंत कांयच ना। त्यातूंत जी त्याची पयली ॲम्ब्युलन्स बंद पडटाली आणि लोकांक हें जाताली, अडचणी जाताली, त्यो त्याचे आमी सॉल्व केल्या आणि तो हें करीत रावतलो। केतन बाबा जशी आतां म्हटल्यात की जशी युती आसा, सपोज अशीच जर युती उरली जाल्यार म्हाका दिसता हांगासर बीन युतीचोच आमदार आसतलो। सो तुमी कशें कितें वयतले? हांव सांगूंक सोदता की मगो पक्षातर्फे 2018 पासून जे हांवें काम चालू केलां ते मगो पक्ष म्हणून निश्ठावंत कार्यकर्तो म्हणून काम केला। आमदार जावपाचें स्वप्न हें आसप एका तरेचें, पण पार्टेक निश्ठेन रावप हें मेन म्हाका काम आसा। सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकर हेच म्हजे लिडर आशिल्ले, आसतले आनी फुडें उरतले आनी त्या निमित्तान आमी मगोचे कार्यकर्ते सगळे काम करतले। तिकेट मेळप तिकेट मेळना म्हणून आतां पासून झगडी करपाची गरज ना, कारण म्हाज्या लिडरांक खंयच वचून म्हाका सांगपाची गरज ना की भाटेकाराकूच तिकेट दितले म्हणून। म्हाज्या लिडरांच्या मनान हांव आसा आनी म्हाज्या मनान म्हाजे लिडर आसा। सो त्या निमित्तान आमी काम करतले। लोकांची सेवा 24 तास करपाची आसा, तकलेपासून पायापर्यंत आणि पायापासून काळजापर्यंत मगो पक्षाचे 10,000च्या वयर पेशंट आमी आजपर्यंत ट्रीट केल्या आणि ते येता त्या वर्साक आनी एक 20,000 ट्रीट करून फोंड्या कशेच रोग जावपाक जायना हेच्या खातीर काम आमचें चालू आसा।
जे कितें म्हजी पार्टी डिसायड करतली त्या पार्टीचे बरोबर निश्ठेन हांव आज पर्यंत उबो रावला. इलेक्शन हल्ल्याकूय त्याच जोमान काम केलां आनी फुडें काम करतलो इतलेंच सांगता. आनी सगळे म्हणजे जितले हांगा लोक आयल्यात तांच्या आशिर्वादान ही मोगो पक्षाची अँब्युलन्स आज सुरवात जाता. आनी अँब्युलन्स फोंड्यान फोन केल्यार आमी सदांच मोगो पक्षा तर्फे पावल्या. आनी टोटल 8,903 पेशंट आमी 4 वर्सां जी दीपक बाईन सुदीन बाईन आनी मोगो पक्षा तर्फे आमकां अँब्युलन्स मेळिल्ली ताचेर काम केल्लें. आनी त्याच प्रमाणे ही अँब्युलन्स आमी त्याच निश्ठेन काम करतली. दीपक बाईन सांगले प्रमाणे ह्या वर्सा आमकां आनी एक अँब्युलन्स येवपाची आहा. ती पूर्ण फोंड्या तालुक्यान आमी सुरवात करतली. मोगो पक्षा तर्फे आनी रायझींग फोंडा तर्फे आमी जनावरांक जे ह्या गर्मेन उदकाची गरज आहा ती उदकाची तान भागोवपाकूय सेवा आमची चालू आहा. आनी आज परत मोगो पक्षा तर्फे येता ते 2 आनी 3 तारखेक रोबोटीक कॅम्प आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कॅम्पाची आमी डिक्लेअर करता. आनी म्हाका दिसता हांव मिडिया भावांकूय आभार मानता की म्हाका दिसता हे टायम आसा हो लोकांक पावपाचो ह्या गर्मेन ह्या हेल्थाच्या टायमार आनी त्या प्रमाणे आमी फुडें सरूया.